नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमण्या पांवड्या खातीरच्या मतदाना खातीरचो राजकी पक्षांचो प्रचार नेटान सुरू आसा. 4 जूना उपरांत भ्रश्ट लोकांचेर खर कारवाय करपाक सुरू करतले अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ते आयज झारखंडांत दुमका विमानतळ मैदानाचेर आयोजीत केल्ले भौशीक रॅलीक संबोधीत करतना उलयताले. जेएमएम आनी काँग्रेस पक्षान तांच्या कार्यकाळांत झारखंडाक लुटलां असो आरोप मोदी हांणी केलो. जेन्ना भ्रश्ट मंत्री, खासदार आनी अधिकाऱ्यांचेर धाडी घातल्यो तेन्ना तांचे कडल्यान व्हड रकमेची परतफेड करून घेतिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी उपरांत पश्चिम बंगालांत भौशीक सभेक संबोधीत केली. आपल्या सत्ते वेळार भ्रश्टाचाराक थारो दिवचे ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. काँग्रेस आनी इंडी आघाडेक सामान्य लोकांचे पडूंक ना तर स्वताचेच हिताचो ते विचार करतात असो आरोप तांणी केलो. बरासत आनी जाधवपुरांतल्या लोकसभा मतदारसंघांनी तांणी आयज रॅलींक संबोधीत केलें. तशेंच सांजे कलकत्त्यांत ते रॅलींतूय वांटेकार जातले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वेंचणुकेचो प्रचार सोंपले उपरांत 30 मे सावन कन्याकुमारीच्या 3 दिसांचे भोंवडेर वतले. हे भोंवडे वेळार ते रॉक मेमोरियलाक भेट दितले आनी ध्यान मंडपांत साधनेंत लीन उरतले. स्वामी विवेकानंदांनी ह्याच थळार ध्यान साधना केल्ली. भारत आनी लिबियान आयज द्विपक्षीय संबंद घटमूट करपा खातीर वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा केली. भारताचे विदेश वेव्हार राज्य मंत्री व्ही. मुरलीधरन हांणी आयज लिबियाचे राजकीय वेव्हाराचे मुखेलमंत्री H.E. मोहम्मद खलील इस्सा हांची नवी दिल्लींत भेट घेतली. दोनूय देशां मदलें सहकार्य घटमूट करपा वाटेन पावल मारतले अशें मंत्री मुरलीधरन हांणी समाज माध्यमांचेर केल्ल्या पोस्टा वरवीं म्हळां. रिमल चक्रीवादळान बांगलादेशांतल्या दर्यादेग वाठारांनी बरोच विध्वंस घडोवन हाडला. 13 वयर लोकांक ह्या चक्रीवादळांत झाडां पोंदां तशेंच घरांच्या भिंती पोंदां पडून मरण आयलां. चक्रीवादळाक लागून बांगलादेशांतल्या खुलना, बरिसल, चट्टोग्राम वाठारांतलीं 30,000 वयर सादी घरां जाल्यार 1.5 लाखा वयर पक्की घरां उद्ध्वस्त जाल्यात. जाल्यार ह्या चक्रीवादळाचो 37 लाखा वयर लोकांचेर गंभीर परिणाम जाला. केरळांत सध्या घोग्यांनी पावस सुरू आसा. खास करून दक्षिण जिल्ल्यांनी सेगीत पडपी पावसाक लागून जनजीवन विस्कळीत जालां. भारतीय हवामान विभागान कोट्टायम आनी एर्नाकुलम जिल्ल्यांनी रेड अलर्ट जारी केला. जाल्यार हेर 3 जिल्ल्यांनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. हवामान विभागान पथानामथिट्टा, अलापुझा, कोट्टायम, एर्नाकुलम आनी इडुक्की जिल्ल्यांनी घोग्यांनी पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. नुस्तेमाऱ्यांक आनी दर्यादेग वाठारांत रावपी लोकांक सुरक्षीत रावपाची शिटकावणी दिल्या. केरळांत फुडले कांय दीस मोठ्या पावसाची शक्यताय आसा. राज्यांत मान्सूनाच्या आगमना खातीर पोशक वातावरण निर्माण जालां. फुडल्या 3 दिसांनी मान्सून केरळाच्या दर्यादेग वाठारांनी पावतलो अशें भारतीय हवामान खात्यान म्हळां. भारतीय हवामान विभागान फुडले कांय दीस अरुणाचल प्रदेशांत घोग्यांनी पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. पश्चिम कामेंग, पूर्व कामेंग, पापुम-पारे आनी चांगलांग जिल्ल्यांनी रेड अलर्ट जारी केला. ह्या जिल्ल्यांनी विजेच्या चकचका सयत गडगड आनी घसघश्यांनी पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें भारतीय हवामान खात्यान म्हळां. इंडोनेशियांतल्या पश्चिमी पापुआंतल्या पुर्वी वाठारांनी फाटल्या सप्तकांत पावसा उपरांत भूंय पालसणां कोसळून कमीत कमी 4 लोकांक मरण आयलां. अर्फाक दोंगरी वाठारांत जाल्ल्या घटनेंत एका व्यक्तीक वाटायल्ल्याचें राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन एजन्सीन दिल्ल्या विधानांत सांगलां. बचाव अभियान पुराय जाल्ल्याचें तांणी म्हळां. मजगतीं पापुआ न्यू गिनीक भारतान $1 दशलक्ष अमेरिकी डॉलराची मजत दिवपाची घोशणा केल्या. ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेक पापुआ न्यू गिनींतल्या एंगा प्रांतांत भूंयपालसणां कोसळून शेकड्यांनी लोकांक व्हडा प्रमाणांत त्रास जाल्लो. 2018 वर्सा जाल्ल्या भूंयकांप आनी 2023 वर्सा ज्वालामुखी स्फोटा उपरांत सैमीक संकटांक लागून जाल्ल्या अडचणीच्या आनी विध्वंसाच्या काळांत भारत पापुआ न्यू गिनीच्या वांगडा आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान निवेदनांत सांगलां. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता.